अक्षय तृतीया हिंदू लोकांक हिंदू धर्मांतून एक विशिष्ट दिवस 3:30 मुहूर्त सांगेल असाची अत्यंत शुभकारक त्या दिवसाक कसं नाही पळो का म्हणून आणि हे दिवसांतू म्हणजे अक्षय तृतीयांतू अनेक पौराणिक प्रसंग तुला घडेल असायचे. एक म्हणजे परशुरामाला जयंती, तशेंची 800 वर्सां पयलें बसवेश्वर लिंगायत वीरशैव धर्म स्थापन केलें तागेर जयंती. तेच प्रमाणे दुसरा युग कृतयुग आयच्यान स्टार्ट जाता. त्रेतायुग फस्ट मागीर कृतयुग तो स्टार्ट जावचे आयच्या दिसा अक्षय तृतीया दिवस. सो कितकी संत लोकांक महात्मा लोकांलो जन्मदिवस जल्मायल दिवस इतलें न्हय, गंगा थंयच्यान वैकुंठांतल्यान हांगा आयिल्लो दिवस भुलोकाक आयलो. सुदामाक कृष्ण परमात्मान अनुग्रह केलो दिवस संपत्ती दिवस. तितलें न्हय, महालक्ष्मीन कुबेराक संपत्ती चावी दिली खायच्यान हें पुरो तुवें सांबाळटा. महालक्ष्मीन कुबेराक सांगलें हें पुरो सांबाळटा. अनेक महत्वाचे दिवस कसन की म्हळ्यार सूर्यदेवान कृष्णाले अनुज्ञे प्रमाणे द्रौपदीक अक्षय पात्र दिलें. पण इतलो पुरा घटना ह्या दिवसाक लिंक आसात. अक्षय क्षय म्हळ्यार डिमिनिशींग, क्षय जावचें उणी जावचें. अक्षय म्हळ्यार न जायना म्हळ्यार वृद्धी जातली. क्षय म्हळ्यार जावन म्हळ्यार कमी जावचें आनी म्हळ्यार ताका एड केल्यार जायना. पूण आदी कस कसन करता ताका अधिक फल आसा. अक्षय तें केन्ना कसन जाय म्हळ्यार वाडटा बसत तें जावंक जायना. जाल्यार जे प्रापंचीक वेव्हारीक लोक कशें करता की म्हळ्यार भांगर नवीन वेव्हार कॅश भितर दवरले अक्षय जास्त जाता. म्हळ्यार नश्वर वस्तू केन्ना वाडटा पळय केन्ना वाडना. पूण अनफॉर्च्युनेटली ताजें दुर्दैव कसन की म्हळ्यार मनशाक कसन करता म्हणून कळटाना आनी कसन करना ताजें मातशें पडिल्लें आसा. आनी हे संत लोकांक आतां हांव पळयता आसा दळ उदक हाडून सांगलें तांणी महात्माने हें करा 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 म्हणून बट कोण आयकना. म्हळ्यार हें लौकीक टेम्पटेशन इतलें पावरफूल आसा की हें दिसना न्हय ताका. भांगर दिसता, भजन केलें कोणाक दिसता, नामस्मरण केलें कोणाक दिसता, तुमकां मात्र कळटा तें तुमी मात्र घेवन वचचें तें. सो आयच्या दिवसाक आमी कशें करता की म्हळ्यार परमनंट आस्ती कशें नासता तें करून घेवता. हें पळय आस्ती पास्ती भांगर हें पळय कशाला हें ना तें दवरून वयता आसता ती घेवन वयता आसता एकूच आसा कारण की म्हळ्यार आमी तें पुण्य कसन कमयता पळय त्या देवाक नामस्मरण कसन करता भजन कसन करता ती तागेलें सान्निध्यांत कसन करता तें मात्र करचें आमी. आतां तुमीच पळया न्हय हें आम्हाले एक भांगर मेळ्ळें आमी तें दवरून गेलीं हांगा झगडे आनी कोण कितें आसता दवरलें तें झगडे फायटींग. हें आसता कोण झगडे करता की पळय कोण केलें की करता केन्ना ती झगडे करता कोणाक केन्ना ती तुमगेली इंडिविज्युअल प्रॉपर्टी ती. आतां कोणाक वांटचें मेळना ताणें दिलें मात्र ताका अनुग्रहांतलें मात्र तें मेळटा. हांगा दिना जाल्यार ती विल्ल म्हळें हें म्हळें कोर्टा वचून तें पार्टिशन कितें बरें करून घेताय. सो आज आमी ह्या दिसाक अक्षय तृतीया दिसाक कसन कमावपाक तें कमायना ती आनी कसन कमोवनय म्हळ्यार कमोवना म्हळ्यार तशें न्हय त्या दृश्टीन न्हय म्हळ्यार तें एक प्रकार ताचो अभंगांत म्हणलें आसा परवचने अज्ञान नये घरा देवाला इतलें मागलां पुरो देवाक आशिल्लें अज्ञान काड आनी येवनय तें वापस. अज्ञान म्हणल्यार भूत तें केन्ना येता म्हणून कळना एक वेळ गेलें आनी येता तें तशें तें येनासतना देवाचो प्रणव घेवन तें ज्ञानेश्वरान तें पुरो प्रार्थना केल्लें आसा. आयज आमकां दिसतलें कशें की म्हळ्यार आमकां टायम ना हें ना तें ना वेव्हाराक केन्ना टायम आसा
व्यवहाराक टायम आसना असं हाका मात्र टायम ना की तुमकां अनेक लक्षांत दवरा तुम्ही आता कोण टायम ना म्हणून बशीन ना ती पण बेकार असं ना प्रत्येक तारखेला काम आसा वय की पण ताका म्हणटा हाका टायम काडचे पडटा व्यवहारात तुम्ही जर टाइम काढताची हाका कशाला काडचें आता थंय रिसेप्शनाक टायम काडटा आसल्यार हाका कशाला काडचें ना तुमकां ते म्हणटा ती रॉंग प्रियोरिटी आमकां कसां केल्या की म्हळ्यार आतां मजा कसां की म्हळ्यार ह्या मार्गांत आसून आसून सुद्दां लोकांक आनी कसं तुका कल्पना येता पण ताका म्हणटात हें हरी माया आसतलें ते पार करचें भारी कश्ट म्हणून देवान पुरा हांगा एट्रॅक्शन करून दवरलें तें हें जागो पयसो आनी कसं न्ही आनी तो तागेले सभासगीर घेता आसता हांव पळयतलो साम्राज्य केलें ते साम्राज्य कशाला केळना पुरा ते केन्ना तो देव म्हणटा तें पुरा एक दीस हांव गिळटा म्हणून घेवन हें पुरो गिळून घालता तागे लोट्टू कोण आसता म्हणून मागीर 7 सप्तर्षी तेंच परत परत येताची तेंच परत परत हें चालू आसता सो आदी असले दिवसांत आमी म्हाका दिसता मस्त कसून केलें ना आमी तेंके केलें थोडें करून तरी केलें आनी ते देवान थोडें केलें अक्षय केलां पूण आमकां आमकां कसून किंचीत केलें पळय तितलें तें तूं आनी माणसांनी वाडयता आमकां पूण आमगेले खातीर न्ही बाबा आमगेले खातीर नाका आमकां आतां आमी कशें करून सेवा करून आसा तें आनीक बल दी तूं आनी देवान तें दिलें मात्र न्ही आतां पुरो कसून की म्हळ्यार आमकां आरोग्य दिवका तें दिवका हें दिवका आनी आतां आमी आमगे लोक कसं कसं मेळ्ळें पळय देवाकूच दिता ते स्वार्थाक वचून कोण यूज करना ती आनी काही कोण आमकां फिलींग आसा आमी दिलें म्हणून घेता आमगेलें ना न्ही आनी दिवत आशिल्लें हें पुरो फिलींग येता आतां वेव्हारीक लोकांक तें दिवून जालें न्ही आनी कसो म्हूण कोण जालें अशें विचार कॅल्कुलेशन आसता आतां आमकां तशें कॅल्कुलेशन येना सो देवान तशें जो म्हणटा ती सदां देवा तुगेलो तो योग आमकां मेळ्ळो आनी जास्ती प्रमाणान मेळटा मुक्त जाल्यार प्रश्न ना हे जल्मांत नाजाल्यार मुखावेल्या जल्माक आनीक म्हणटा न्ही आनीक हायर सायडारी आमकां प्राप्त करून दिवका तशें आमी सर्व लोकांक ते गुरू सन्निधान तूं मार्शल सन्निधान पुरो मागचें देवा आमकां सर्वांक तसली बुद्धी दी म्हूण आनी म्हणल्यार बरें तुमी कितलेंय प्रवचन कशें केलें तें आनी भारी काडचें भारी कश्ट आसा तुगेल्यान हांव म्हणलें तुवें आतां सकलकोट मारले परत म्हणलें आध्यात्मीक दृश्टीन तर भारी उणें आशिल्लें लागून समज तशीं ती व्यास मुनीन सुद्दां म्हळें ताणें ज्ञानेश्वर आसतना प्रवचनाक आतां ज्ञानेश्वर ज्ञानेश्वर म्हणून पुरा घरा आसा 4 लोक बसनाशिल्ले त्या वेळार जास्त म्हळ्यार 10 लोक प्रवचन आयकतात पळय आनी हांगा 12 लोक बशी कांय उणी न्ही त्या लेकार कशें जालें काय तें कांय उणें हांव म्हणटा कशें जालें पळय युग महिमा कशी आसता म्हळ्यार त्या मनशाक तें इतलो पुरो भायर आसा न्ही देव मागीर एक्चुअली फस्ट प्रायोरिटी आमकां देव उरता न्ही जाल्यार आमकां प्रायोरिटी तेंचे म्हळ्यार मागीर देव हें पुरो जालें नंतर देव ताका तशें ना जाल्यार तें देवाले वता आतां कसं जालें म्हळ्यार आतां कांय गिरायक उणें आशिल्लें आतां कसलें हें नाशिल्लें काम नाशिल्लें म्हूण देवळां सो कांय नाशिल्लें म्हूण देवळां येवचें न्ही तें आसतना येवका वेव्हार आसतना येवका आनी आसतना येवका काम आसतना येवका आतां आमी गुरू सेवांनी केलें तेन्ना काम ना म्हणून केलें नाशिल्लें काम सोडून केल्लें आसा म्हण आमी म्हणलें तें एक्चुअली पण आमी म्हणचें न्ही म्हळ्यार तें म्हणचें कसलें हें पळय हांव केलें पळय आमकां कसलें कावंट जायना हांगा देवान ती बुद्धी दिली तशी तूं सोडून यो तें कर म्हूण बरो लोक ती बुद्धी आसा पण आमी केना ती बुद्धी तशी देवान आसली सद्बुद्धी म्हणटा ती सद्बुद्धी दिवन सत्कार्य सत्कर्म देवा करून घेवका आनी अशी हें जावपाक की म्हळ्यार आनीक ती तुगेलें एक कसलें एक आसा पळय किर्ती आनी तुगेलें कसलें एक कार्य तें आनीक मस्मका पावका देवा तें तुवें करता शिवाय आतां आमगेलें कसलें की विलिंगनेस आसा म्हण आमी म्हणटा ती एबिलिटी कॅपेसिटी विलिंगनेस आमगेलें विलिंगनेस आसा कॅपेसिटी दिवंक एबिलिटी आसा तसलें काम वी आर एबल बट कॅपेसिटी दिवंक न्ही एक गूड आरोग्य म्हणटा परत दिवंक न्ही आनी म्हाका दिसता आशिल्ल्यान आमी तृप्त जावपाक दिना पुरो कित्याक तुका जावं जाल्यार तूं कशें करें मुखाम करचें वाद जालें म्हणपाक मुलें गिरें म्हणटा आमी तुका जावं जाल्यार तुका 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 कशें जर दिसता तशें ओके आमी तें हे खातीर करतात तुगेली सेवा सो तशें आतां आमी एक अक्षय तृतीया संकल्प करता म्हळ्यार आनीक देवा आमगेलें शक्ती भायर म्हणटात आमी शक्ती भितर कोणीय करता ती ताजे भायर लोन काडलें तें खेळना तुगेले सेवान कमी पडना हय